बाबू आजगांवकर जो पेडण्याचो आमदार आसा तसोच टुरिजम मिनिस्टर आसा। तुमकां खबर आसा दोन तीन दिसां पयलीं कितें जालें तें तेणें शेतकारी लोक पळय आसा पुलिसांक सांगून सगळ्यांक भितर उडयले तेंची शेताची जमीन बिमीन पळय आसा ती सुद्दां हडप करपाची पडटा। एखाद्या मनशाक न्ही जर खंय तरी हें ना म्हणजे जाका आधार ना कोण तेंची चवकशी करची ना असे जे लोक आसता पळय तेंची जमीन कशी खावची न्हू ते बाबू आजगांवकाराक बहुत पक्के खबर आसा। मनोहर पर्रीकर न्ही बाबू आजगांवकाराक कितें म्हणटालो, तूं मरे पोती घेवन येयल्लो म्हणटालो। आतां न्हू तो साग घेवन भोंवता। बाबू आजगांवकर आतां साग घेवन भोंवता आनी लोकांची सगळ्यांची वाट लायता। आपल्या भुरग्यांक जाय ते मॉल घालपाक ताका कळटा, पेट्रोल पंप घालूंक जाय ते कळटा, जागो घेवंक जाय ते कळटा। गोंयानूच न्हू सगळ्या कडेन आपली पोळी तेणें भाजून दवरल्या आनी लोकांक एक शेतूय लावपाक तुमकां दिवपाक जायना। कसलें सरकार रे तुमचें? लोकांक तुमी खरें म्हणीत जाल्यार ज्या लोकांक लागून आज तुमी खुर्चेर बसल्या, ज्या खुर्चेर तुमी बसल्या त्या लोकांक लागून जाल्यार तुमी त्या लोकांक कितें दिवपाक जाय तें तुमकां उगडास येना। तांकां पिळूंक जाय जाल्यार कितें सामकेंच पिळटा। ऊस मरे गोड लागता म्हणून लोकांनी न्हू मुळा सकट खावनय खंय तो मागीर ते न्ही माती तोंडान वयता खंय आनी अशेंच मरे तुजें जातलें। आज तुजो गळो बरो ना फाल्यां खबर ना आनीक कितें कितें बरें ना जातलें तें। लोकांक कितें दिवपाक जाय ती चिव। आतां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आसा म्हणून तुमचे सत्कार बित्कार तुमकां पळय जाय त्या लोकांक तुमी आडोवन मरे कितें दिवंक जाय तें दिता आनी तो परब पळय आसा पेडण्यान तुका पळय ते सगळे दाखयता कोणाचें शेत नागोवंक जाय कोणाचें शेत खावंक जाय त्या परबाकूय कितें दाखोवंक जाय ते लोक दाखयता। मोपाक लागून मरे एअरपोर्ट करूंक जाय म्हणून वास्कोचो एअरपोर्टार तुमी इतलो खर्च केला आनी परत तो मोपा करता म्हणटा, लोकांची जमीन खाता म्हणटा, हायवे रोड करता म्हणटा। कितें चल्लां तुमचें? लोकांक लागून तुमचें कांय ना, तुमच्या स्वार्थाक लागून तुमचे मॉल घालपाक, तुमकां पेट्रोल पंप घालपाक, तुमकां बरीं बरीं दुकानां घालपाक, तुमकां बरीं बरीं बिल्डिंगां बांदपाक, तुमकां सगळें बरें करपाक लागून तुमी सगळे लोकांक नागयत चल्ल्या। बाबू वेळार सावध जा बाबा, वेळाक सावध जा। आज पेडणेकारांनी तुका माथ्यार बसयलो, त्या बाबून त्या पेडणेकारांक लायलो शाबू आनी दाखयलें आपूण पोती न्हू साग घेवंक येयला म्हणून।